नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आमगेले आयचे कार्यक्रम जावन आसा साधना पथ. तुमकां सगळ्यांक वता आसा साधना पथ कार्यक्रमांतू आमी खंयचे एक क्षेत्रांतू साधन केलेले मनशांगेले परिचय आनी तांणी चोलना इले साधनेचे पायवाटेचे एक परिचय करचेच आसले कार्यक्रमाची साधना पथ. रांदपाक कूड म्हळ्यार ते बायल मनशांकाची म्हणून बांदून दवरलेली एक विशय. सादारण जावन कोणय रांदपाक तशी रांदपाक कुडा भितर पांय घालूंक भित्ताची इत्या म्हळ्यार तें काम म्हळ्यार बारीक तांतीक सूक्ष्म संवेदी मन जावपाक जाता. तेता येता मन वच्चे ना अशी एक हळताचे म्हळ्यार हातान घालतना एक हळतगी आनी ते उज्जो करतना ताजे संतसाणगी न्हय व्हड करची उज्जो ताका घालका जालेले उदका हळतगी सामाना हळतगी मिट्टा हळतगी ते पुराय सम जावना सोका ना जाल्यार एका वचून एक जायत. तेतून रांदप म्हळ्यार चडावत जन भित्ताची आनी बायल मनशांगेल क्षेत्र ते म्हणून सुमार जावन तशी सोडताच. जाल्यार पुराणांतू नळ महाराजू भीमसेनू असन पुराय बारी व्हडोड्ड परिणत पाकशास्त्रांत परिणत हांगेल परिचय आमी वाजिल्ले आसा. जाल्यार आमगेल मध्य एक मनीस आसा रांदपा विचारांतूची भारी तांतू साधन करून देश विदेशांतू तांगेले रांदपाचे परमळू पसरसिल्ले तसले एक मनीस श्री सोना गणेश नायक. तांणी आज आमगेल वटू आमगेल स्टुडियोंतू आमगेल सोयरी जावन आसाची. नमस्कार तुमकां. नमस्कार गणेश माम. नमस्कार. आनी आयचे कार्यक्रमाक तुमकां आत्मीय स्वागत. आतां मी श्री सोना गणेश नायक हांगेल वटू भास करचे फुडें तांगेले एक सानशी परिचय आमगेल वीक्षकांक कोण दिताची. सुमार 44 वर्साचे एक अनुभव तांकां हे पाकशास्त्र विभागांतू आनी तांणी साऊथ इंडियन म्हळ्यार आमी दक्षिण भारतीय म्हणटाची तशीची उत्तर भारतीय हे दोनूय विधाचे त्या नंतर विशेष जावन आमगेल दक्षिण कन्नडाचे पाकवैविध्य खाण जेवण दुसरे पुराय तसले विशेष आयटम्स करच्यांतू भारी उबारलेलो हातू. बरी आमगेल देशा मात्र न्हय विदेशांतू कॅनडांतू अमेरिकांतू तशी इटलींतू दुबयंतू मस्त वेळा तांणी वचून थंय कोंकणी संमेलनांत आशा पुरो नातल्यार दीप वीर तांगेले वार्डिके संबंदी इटलींत आशा पुरो अशी देश विदेशांतूय तांगेले रांदपाचे परमळू तांणी पसरसिल्ले आसत. तितले मात्र न्हय तांणी आमची कोंकणी म्हणलेले एक उत्सवाचे रितीरी कोंकणी समावेशूय बेंगलोरांत केला. तशीची तुळू परबा म्हूण सांगून घेवन तुळू जनांक ओट मेळूनय तांणी अशी एक समावेश केल्लेलो आसा. आतां बरी कॅटरिंग मात्र न्हय तांणी सोना इव्हेंट्स म्हणलेले नांवारी एक वार्डीक म्हणटना ते वार्डिके जावपा जालेले पुराय तयारी. आतां आमकां बरी रांदप मात न्हय ताजे वटू शामियाना वेवस्था आसा पुरो फुल्ला अलंकार आसा पुरो ना जाल्यार वरत वकले जावपा जालेले मेकअपाचे विलेवार आसा पुरो नातल्यार भांगराचे आसा पुरो आंगल्याचे आसा पुरो ना जाल्यार रब बूक कसले वेवस्था आनी वच्ची येवची वाहना वेवस्था असन सर्व एक वार्डीक म्हणटना कितले नमने तयारी कोरका ते पुराय तयारीकय तांगेले जन आसा आनी ते तांणी निभायसून घेताची. तसले एक विचारू तांणी तांगेले सोना कॅटरिंगा वटूची सोना इव्हेंट्स हे वय तांणी करतर आसाचे. तांगेले हे एक साधनेक तांकां फाटीबला राबल्यांची तांगेली बायल श्रीमती सरोजा जी नायक तांणी आधारस्तंभ जावन आसाची. आमी हे हांतू फोटोंत पळोव येता श्री सोना गणेश नायक आनी श्रीमती सरोजा जी नायक आनी तांगेल दोग सुपुत्र अर्जुन जी नायक हांणी दुबयंतू कॉन्टिनेंटल शेफ जावन काम करतर आसाची. तशीची श्रवणजी नायक हांणी कोस्टल किचन म्हणलेले
वेज आणि नॉन वेज हे दोन्ही खाद्याचे कॅटरिंग सर्वीस करता आसात. आता आमगे आयच्या कार्यक्रमाक तुमकां परत एक वेळा स्वागत करता. नमस्कार. सोना गणेश नायक. सोना म्हळ्यार नांव आयकताना हे सोना म्हळ्यार कसं जालें म्हणून सगळें सांगे. सोना म्हळ्यार एक 1970-75 आमगेले गोल्डन फूड प्रोडक्ट्स म्हणून आशिल्ले खंय चित्रटाक आशिल्ले. मंगळूरांत. वय आं बारी फेमस आशिल्ले खाणाक पुरा मस्त आमगेले कणगा कचोरी जेवा केळ्या कचोरी असल पुरा मस्त आमी होम मेड करता आशिल्ली. ते फायनली ते क्लोज जावन नंतर हांव सोना म्हणून एक गोल्डन आशिल्लें सोना म्हणून एक स्टार्ट केलें भांगर. म्हगेल्याचें. वय भांगर म्हळ्यार एक भांगरा मान अशें वय वय हां तशें. हां तशें तुमकां तें सोना म्हळ्यार नांव पडलें. वय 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 आनी कॅटरिंगय तुमी सोना कॅटरिंग म्हळें. सकाळच्यान आपयतना वय सोना गणेश माम म्हणून तशीच वय वय प्रतीती आयली. वय आतां हांव सुरवें सांगेल म्हण की रांदप म्हळ्यार बायल मनशां गेलें काम म्हणून सामान्य एक प्रतीती न्हय. वय जाल्यार तुमके रांदपांत माती घालया नाजाल्यार रांदप कोरया म्हळ्यार एक विचार कशें आयलो. रांदप कोरया म्हळ्यार म्हाका फुडें देखून खावचे विशयार बारीक खुशी आशिल्लें. हां खंय कसो आसतना हांव हां खाण जेवणां हां चुकयना खंय देवस्थानां जेवा हां सक्कण कडेन. हां हां आनी आमगेन फ्रेंड सर्कलांत हां मंगळूरांत फुडें पुरा अशी कॅटरिंग करचें पुरा बारी उण आशिल्लें ते टायमार. वय आमी पुरो वॉलंटियर्स जावन वता आशिल्लीं. हां हां ते रांदपाक कसं जेवका सामान तांकां रांदप्याक कसं हाडचें हें करचें रांदप्या वट मेळचें कोण कोर न्हू तें आमकां एक बारी इंट्रस्ट आशिल्लें तेन्ना. कळ्ळें आतां बेंगलोरा वता तेजें आमकां एक जिवनाक कसलें वाट जावका न्हू. ते पुरो लायनार एक केटरिंग लायन करतना ಸ್ವಲ್ಪ ಮಸ್ತ್ ಜನ रांदपी पुरा ಸ್ವಲ್ಪ हात दिवचे टायमार येनाची असल पुरा स्टार्ट करता. तेन्ना मन आयलें की तें हांव शिकून हांव हें करया म्हणून तशें स्टार्ट केलें. हां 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 तुमी शिकून म्हणून सांगल्यार कोणेय तुमकां एक मार्गदर्शन दिवका न्हय. आतां एक दादल्यांक वासरी गेल्यार सुरवेक एक हात धंदो व्हरका मागीर ताका तांदूळ घालका असल पुरो एक विशय कोणेय सांगून ते पुरो कशें शिकले तुमी. एक्चुली म्हाका हें खाणा लायन स्विटा लायन पुरो फुडें देखून आमी सान आसतना देखून आमगेले घरा कडेन पळोवन गोत आशिल्लें. हां हांगा रांदपा विशय एक्चुली गोत नाशिल्लें म्हाका. वय रांदप कशें करचें म्हणून करतना पुरो पळयलां वय तर कसं घालचें कशें म्हणून तें गोत नाशिल्लें. हां ते ಸ್ವಲ್ಪ ಕೆಲವು ಬುಕ್ಸ್ हें पुरो वाचून प्रॅक्टिकल कोरून एक 10 जनाक 25 जनां अशी स्टार्ट केलेलें. मागीर ते कसं गी देवान दय तुमी सांगलें नाणा महाराज अशी तशें कसं गे ऑटोमॅटीक ते आयलें. मागीर जावका जाल्यार आतां एक 1 लाख जनां जाल्यार कोण तसले कॅपॅसिटी देवान आमकां दिला.